बापा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदेचे सूख दाताय. हो मोग कळकून दिन वाचता कोण, आपले जिवीत तुका भेटोन. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, बोवाळ विस्वास मोग उजारता. तुजे कुटुंब एकठांय जाता, बोवाळ विस्वास मोग उजारता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो, सगळ्यांक आमकां आमच्या जिवितांत कितें तरी व्हडतें घडलेलें जाय, एक मिलाग्र घडलेली जाय. खरें म्हणल्यार देवाचें आसणें, देव आमच्या सांगाता आसपूच म्हळ्यार एक व्हडली मिलाग्र. ह्या वेळार देवाचें आसणें आमी अनुभवता. ह्या मिसा बलिदानांत वच देवाचो सांगात हें आसणें आमी थंय रावया. देखून ह्या मिसाचे भेटेंत आमी भक्ती मनान वांटो घेवचे खातीर आमी असोक म्हणून ओळखून घेवन आमच्याच गुन्यांवाचें देवाक आनी एकामेका लागीं भोगसणें मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हाजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागीबोन सदांचांक वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमचे काकलूत करून आमचे पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोव. आमेन. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गींच्या राया, सोरपोत बेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सम्या देवा, देवाचे शेळये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजीं भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणांच्या काडोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बोगोर तुज्या सदाच्या उजवाडांत आमकां सदां जियेशीं कर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता
आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. मरण देवान करूंक ना, जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. सगलें ताणें रचलां, तें वर्तुचें म्हूण रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन भरलोली, तांचे सवें मरणादीक वीख मेळचें ना. आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना, कित्याक प्रमाणीकपण कधीच मरना. देवान मनशाक अमर केलो, आपणाच्या स्वयंबा सारको ताका रचलो. देंवचाराचे नाटकायेन की संवसारांत मरण हाडलें, ताचे बागिली ते चाखतले. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. हे आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सगळीं म्हणुया, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकाणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलोय. आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोल्या मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान घोटाय दिली. आमचो जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारलें. सर्वेस्पराच्या भक्तानो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बलेपण जिवीतभर तोखता. जरी रात काडली दुखां गळोवन, तरी फात्या फारार संतोशान उलासता. आमचो जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकलूत कर. म्हाका पाव सर्वेस्परा, दुखांत रोडण्यान काडटलो दीस. तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नासता. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो निती काळी. आमचो जबाब, आमी तुका वाकाणटाव सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. बागयोंत पावलून कोरिंतकाराक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, जशी तुमी सगल्यांत पयलीं मुणगे भावार्थांत, उलोवपाचे हुस्क्यान, जाणवायेंत, सगले जतनायेन आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलेल्या प्रिती मोगांत, तशींच ह्या उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरी वळखतात. ताचे दुर्बळकाये वरवीं तुमी ग्रेस जावचे खातीर तो ग्रेस जावन तुमचे पासत दुर्बळ जालो. दुसऱ्याच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटो धोपटोवचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदता तें हें, तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात. आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गरजांक पावतली. अशी सगल्याची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगळें जावंक ना, आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. आमच्या सोम जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शिववर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत फांकयलें, अमरान परसोळायलें.
Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, Sorvesporak soy, Sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को परमडी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू परतून ओड्यार चडून दोरयाचे पेले तोडी वेतूच लोकांची वोडूर पोंच ताचे सरशी एकठवली आनी तो दोरयाचे दोडेर आसलो. तेन्ना जायरूस म्हणलोलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पडून ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे तोणीर पावल्या, ये आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचून दी. आनी तो तांचे बरोबर गेलो. पुस्कोळ लोक ताचे फाटल्यान गेलो आनी ताका चिंततालो. 12 वर्सां रक्तपात जाल्ली तूं एक बायल आसली. सबार वैजांच्या हातांत जायतें दूख भोगूनय आनी सगलो आपलो दुडू खर्चूनय तिका कांयच गूण पडूंक नासलेलो. पूण ती अदीक पाश्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलीं अशें ती आपणा भितर चिंतताली. आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वडोवन विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनीक ताच्या शिसांनी म्हळें, लोक तुका चिंतता म्हूण तूं तर पडयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारूंक लागलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भिवून आनी कांपून लागीं आयली आनी ताच्या मुखार सरपटली आनी सगलें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हळें, धुवे, तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यागेर जावन धाडलोले मनीस पावले आनी ताणें म्हळें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून ताणें म्हणलोलें तें आयकून अधिकाऱ्याक सांगलें, तूं भियेनाका, भावार्थ मात धर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतच जेजून बोबाड आनी लोकांचें रडणें आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हळें, तुमी कित्याक आकांतात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना, तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हळें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठलें आनी भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं. लोक अजाप जावन बारीन थोकटाकलो आनीक कोणाकूच हें गमना जावं जेजून जडजडीत फरमायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, फाटलें आख्खें वर्स पासून आख्ख्या संवसारांत एकूच गजाल चलताली आनी ती म्हळ्यार कोरोना व्हायरस पिडा. आनी आमी जशें जाणां हे पिडेक लागून साबार लोक सोंपलो, उरलोलो लोक कश्टवलो, हेर लोक
दुखवलो. आनी फाटल्या दिसांनी आमच्या गोंयांत पासून आमी जाणव कशे भाशेन कांय लोक आपल्या चोडा मोगाच्यांक घोडटा तितलेंय करून तांकां मरणांतलीं वाटावंक सोदतालीं. ऑक्सिजन उणो जालो तेन्ना लोकांच्यो बोबो येयली. कोण कोण दोतोरांक उलो मारूंक लागलीं, कांय जाणां नर्सींक उठोवंक लागलीं, कांय जाणां समाजीक वावुरपी आसात तांकां उलो मारूंक लागलीं. उरलेलीं आपलो संदेश सोशियल मिडिया हातूंतल्यान लोकांक घडोवंक लागलीं. आनी हे तरेन बाबा भयणीनो, लोक जायतो उत्सांबोड जालो. लोक वेतीक मरता आसो. देखून आज पासून आमी सगट हे पिडेक फुडल्यान आनीक मरणां फुडल्यान हाकांतून आसा. पूण देव मनशाक मरण धाडटा काय, देव मनशाक पिडा दिता काय, हे विचार आमच्या मनांत येवजातात तेन्ना आयच्या आयताराचीं तिनूय वाचपां देवाचें उतर आमच्या आदाराक येता. आयच्या पयल्या वाचपान जाणवाईच्या पुस्तकांतलें तातूंत आमकां संदेश पावता, आनी तो म्हळ्यार देव मनशाचें मरण सोदिना. देवान मनशाक संपूर्ण रचला. कित्याक देव संपूर्ण, देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचला. देवाचें सारकें जर मनशान बरसल्लें आसा जाल्यार देव संपूर्ण, तसो मनीस संपूर्ण. मनशाक सदांकाल जियोंक देवान रचला. देखून मनीस मरूंक भियेता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो कुरिंतकारांक बरयल्ली चिठीन आमकां सांगता, देवाच्या दुडबडकायेंतले आमी घेवन गिरेस्त जावचे खातीर आमचो देव आमचे पासत आपुणूच गरीब जालो. आयच्या शुभ वर्तमानान दोन घडण्यो पडचळटात. पयले सुवातेर जायरूस नांवाचो एकलो अधिकारी, नानवस्तो मनीस, दुडवांकार, पदवी ताका आसली, बोड ताच्यान सगलें आसलें, ताच्यान सगलें करूंक जातालें, पूण ताचे पिडेस्त धुवेक ताच्यान बरी करूंक जायनासलें. ह्या खातीर तो उंचलें बोड ह्या बोडाक सोदूंक येता. आनी तें बोड म्हळ्यार जेजू, जाच्यान बोड आसा, सुकोत आसा, जाच्यान खरो धीर आनी आलाशिरो आसा, पिकोवणी आसा, जिवीत आसा. हें सत तो उडकून घेता आनी आपलें बोड फाटीं दवरता. जेजू मुखार आपलें बोड मोडून तो जेजूच्या पांयां पडटा आनी जेजूक उलो मारून म्हणटा, म्हजी धूव पिडेंत आसा, तूं ये, तिचेर हात दवर आनी ती जिवी उरतली. दुसरी घडणी ती 12 वर्सां रक्तपाट जाल्ली ओस्तोरी आपल्या जिवितान एक आंगवण करता. आनी ती आंगवण म्हळ्यार ताच्या आंगोस्त्राक हात लायलो जाल्यार आंबोरी जातली. जायते लोक अश्यो आंगवण्यो करता आनी आपली आंगवण पाडूंक ती जेजूक सोदता आनी लुटींत लूट म्हणटा ते भाशेन ताच्या आंगोस्त्राक हात लायता आनी कुशीन सरता. पूण हातूंत संपना. टू हॅव फावंड गॉड इज नॉट दी एंड ऑफ युअर सर्च म्हणटात. तशें जेजू ह्यो ओस्तोरीक वडोवन पडयता. जाणा जावंक सोदता कोणें म्हाका हात लायला. कित्याक आपणाक हात लावन परत वेतात ही एक मॅजीक कशी लोकांनी सोदची न्हय. पूण कोणाक हात लायला हांवें जाच्या आंगोस्त्राक हात लायला तो कोण? ताच्यांत बोड आसा, ताच्यांत सकत आसा, ताचे आसणे आमकां वेडो घालता, ताचो सांगात आमकां धीर आलाशिरो दिता, ताच्यान एकल्याच्यानूच पिकोवणी दिवपाक जाता. देखून ताच्यांत आपलें जिवीत आमी थिरायतोच आमकां खरी मिलाग्र आमच्या जिवितान घडोवची जाता. हें सत जेजू त्यो ओस्तोरीक कोडयता तेन्ना ती ओस्तोरी जेजूच्या पांयां पडटा आनी आपल्या जिविताची काणी जेजूक सांगता. तेन्नाच की जेजू
हे अस्तरेचे कोरणेक मान्यताय दिता आनी अस्तरे सवें मिलाग्री घडटा. बाबा भयणीनो, आमच्याय जिवितान आमी जायते फावटी जशें हांवें सुरवातीच्या उतरांनी म्हणा मिलाग्री सोदता, व्हडतें कितें घडोवंक आमी रावता. देखून आमकां कोडोन येतोच खंय तरी मागणी चलता, खंय तरी भोक्त्यो चलता, थंय आमी वेतीक धांवतले आनी थंय लोक इतलो जमा जाता. दुबावीण जाली मिलाग्र. कोण तरी जालो बरो आनी आमी म्हणटा हांव बरो जालो, हांव बरी जाली, तातूंत कांयच सोंपना. लोक सगलो एकठांय जाल्लो आसत, पूण प्रत्येक मनीस जाका हांवें हात लायला ताच्यांत बोड आसा, सोकोत आसा, ताच्यांत पेकोवणी आसा, ताच्यांत म्हाका खरो सांगात आसा. देखून ताका हांवें म्हजें जिवीत समोर पेल्या शिवाय म्हज्या जिवितान कांयच घडचें ना. हें सत ओळखून घेवपाक भाव भयणीनो, आयच्या देवाच्या उतरांत आमकां दर एकल्याक संदेश आसा. देखून जेन्ना आमी त्याच देवाक जाका हात लावंक सोदता आनी बरीं जावंक सोदता, ताची खोलायेन ओळख घेतोच, ताच्या संबंधान भितर सरतोच, आमच्या कश्टांनी तो भितर सरता, हें सत जाण जावन ताच्यांत आमी विस्वास धरतोच आमकां खरी पेकोवणी मेळटा. तेन्नाच की हे आमचे कोरणेक आमी ताका हात लायता तसले कोरणेक म्हणया जेजू आपली मान्यताय दिता आनी आमच्या जिवितान मिलाग्री घडटा. कितलीं जाणां आज आमच्या मदलीं नोवेनां जाता थंयसर, पोरबो आसता थंयसर आमी चुकोय नासतना धांवता. देखीक ओल्ड गोवा, पिलार, मागीर बालंकाणी आनी आदी. मागीर आमचे निमाणें शुक्रार जाता थंयसर, इगोर्जेन आमचो सांतूस पासूस जाता थंयसर. कितली लूट लोकांची अदी करून आमच्या गोंयांत उमंग घेवपाक एकामेकाक दुखडून चिड्डून मुड्डून म्हणल्या भाशेन आमी सारकें जाता तितली मुखार पयलीं धांवंक सोदता. उमंग घेतलो जालें सायबा, सॅटिस्फायड आमी, अशें काय दबावीण ना. आनी असल्यो कोरण्यो ह्या आयच्या काळार अदी करून ह्या आख्ख्या वर्सांत आमकां करूंक मेळूंक ना. म्हाका दिसता देव आमकां आमी कितें पळय करताले तें खरेंच खरें जाल्यार भितरल्या भितर नियाडूंक आमकां हो वेळ दिता. देखून भाव भयणीनो, आमी ताका हात लायलो आनी रोखडीच आमच्या घरा गेलीं, पास जालो काबार, निमाणो शुक्राराची रीत जाली काबार, इतल्यान सोंपना. जाका आमी हात लायता, जे इमाजीक हात लायता, ते इमाजी फुडें कितें आसा. सायन इज दॅट वीच पॉयंट्स बियॉन्ड इट सेल्फ म्हणटात. म्हणा जावन आसा आनी तें जें कितें आपणा परस फुडें दाखयता. देखून जे इमाजीक हांवें हात लायला त्या फुडें कितें आसा, त्या परस कितें आसा, त्या परस बोड आसा देवाचें, सोकोत आसा, काकलूत आसा, बोगसणें आसा. देखून हांवें म्हजें जिवीत त्या देवाक हाचें समर्पण करपाची गरज आसा. तेन्नाच की म्हज्या जिवितान मिलाग्री घडटा. ह्या खातीर त्या जायरुसाची देख घेवया. सायबा, म्हजी दूख पिडेंत आसा, तूं ये आनी तिचेर हात दवर. एकदमच गरजेचें देवान आमचेर आपलो हात दवरपाक. देखून भाव भयणीनो, आमकां पिडा आसा ती न्हयच फकत कुडीची, आमकां मरण आसा तें न्हयच फकत आमच्या कुडीचें, पण आज समाजीक पिडा आनी समाजीक मरण बसता आमचे मदें. ह्या खातीर सायबा तुजो हात दवर आनी आमकां बोरींग कर. कितें तें जे आज येवजण्यो जे देवाचे मांडावळीचेर आड वेतात, जे आज प्रोजेक्ट जे देवाचे मांडावळीचेर आड वेतात, ज्या मनशाच्या खाशेलपणांचेर, ज्या मनशाच्या होकांचेर, ज्या मनशाच्या जिविताचेर आड वेतात, ते आज मांडलेले आसात कांय मनशांनी दुडवांची आनी पोदबेची आशेक लागून. तूंय भाव भयणीनो हो देवाचो हात, सायबा तुजो हात दवर आनी सगळें बरें कर. म्हणजे नो सोर, पोरजेक उपकारता तशें कर, मनशाच्या होकांक उपकारता तशें कर, मनशाच्या खाशेलपणाक उपकारता तशें कर, अशें आमी मागणी करपाची गरज आसा. ह्या मिसा वेळार एक केरीत कोरणी घडटा. एलेवासांव हो संस्कारणीचो वेळ पावता तेन्ना पाद्री उंड्याचेर आनी सोऱ्याचेर हात दवरून मागणी करता. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी तुजे कडेन मागता. जावं ती आमकां तुज्या पुताची कूड आनी रगत, म्हणजे उंडो आनी सोरो आसा, देवाच्या पुताची कूड आनी रगत जावपाक जाय. देव हात दवरून एके भाशेन ह्या उंड्या सोऱ्याचेर
हो उंडो सोरो आपल्या पुताच्या मांसांत आनी रगतांत बदलता. हें देवान बदललें जेवण म्हणजे जेजूचें मांस आनी रगत आमी शेवता आनी तें घेवन आमी घरा वयता तेन्ना ताच्या बोडान भरता, ताच्या आसण्यान ताच्या सांगातान आमी भरलोलीं जाता आनी देवाच्या सांगातान देवाच्या आसण्यान भरलोलीं जावन आमचें सगळें आसलोलें देवाचें आसणें आमी दुसऱ्यांक पावतें करता. आमचो बाबा तूं सर्वी सतमानदान देवाक सरपोत बेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरबी संभवलो, आंकवार मरितावन जल्मलो, पोंच पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सतमानदान पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो असोक्तायो आमी ओळखून घेवन जिविताच्यो गरजो बापाक उक्त्यो करुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यां पासत मागुया. आम्हा सगळ्यां पासत बरी कोरोना विसाचे भेटेंत एकठांय जाल्ल्या आनी आमच्या फिरगोजींतल्या सगळ्या फिरगोजकारां पासत मागुया. कश्ट होतात, पिडेंत आसात आनी सगळे तरेच्या प्रश्नांक सांपडलेलीं आसात तांचो उगडास करून तांचे पासत मागुया. बोदयाड बापा, तूं आमचें चिंतना पारखिताय आनी आमच्या काळजांचो तूं ठाव घेताय. तुजे लागीं आमी मागलां, मागूंक विसरल्या आनी मागूंक फुडें सरोना तें सगळें तुका उक्तें आसा. गरज तें तूं आमकां दितलोय म्हणून तुजेर पातयेवन रावता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. दाना तोयरेच्या वेळार आमी गायन गावया बावा भयणी बापाक भेटोवंक. बावा भयणी बापाक भेटोवंक भांगर नाका रुबे नाका. आपल्या काळजा सोवे वोपून जेजू तुजे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिणेंत देवा खुशी कुरीस लेगून मोगान वेंगून जिवीत सोडून जेजू तुजे काळीज मागता. जेजू मागता कुशेन दिता सगळेंच मोजें बापाक वोपता. जेजू मागता कुशेन दिता सगळें
बाबा भयण म्हजें तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान प्रमाणाक आनी आपल्या मोहिमेक आमच्या नाक्की पवित्र शुभेच्छा आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा तुज्या संस्कारां वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं, तुमची सवय आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोरपोत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सभे आमी जियेता भोंवता आनी आसां आनी ह्या संवसारान आसतना नुयस तुजो मोग आमी भोगता. भोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुनरुज्जीवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरमाशान रावता. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता. Povit, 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 dobaraco सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार पोल्या तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयसून. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोयसून. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, फातकांचें भोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडासाक करात. बाबार्दाचो घट परगटुया. तुज्या खुर्सा आनी पुनरुज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं सुमया संवसाराच्या सरवंडरा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले निकून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर ती गाप्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो बरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्म दोता, सांत झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता
तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपोत बेदार बापाक सरवंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमी तुका दिनवासता कित्याक तुवें आमकां निवारली, देखून आमकां सगळ्या पातकांतली, सगळ्या असोक्तायांतली, सगळ्या कोश्टांतली आनी मरणांतली निवार म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार सदा तुशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता, तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्तात तुवें तुज्या दुर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जिविताचो उंडो वो सोडवणींची कालसी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती जेजूच्या जेवणांत वांटो घेता तितली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू, भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुजें जिवान आमकां भरूं हे परी सदां तुका मोगान एकवटून सासनांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सरपोत बेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. शेवटाक आमी गायन गावया देवाक दिनवास. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोंगी आमकां विजोय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोंगी आमकां
vicioi. Gesù so por molami, sogle corin și brot veta. Gesù so după mi, no veci vit divung lasta. Gesù so por molami, sogle corin și brot veta. Gesù so tu